बैक लाइट लाइट पडतं बाहेर राव किती आणलंय तिंगा बेस्ट आणलं ना बाहेर बाहेर कॉर्नर बरं हाँ वा बरा संदीप संदीप असा मध्ये मध्ये गाडीन पोय संदीप एक पण म्हणजे तिथून आल्याने जाता म्हणटा माहिती दोन दीस पहिले तू फॉर्मार सायन म्हाका तू ह्या सायडीच्यान डेप्युटी सरपंच जाता कितें हांवें मारलेली सायन सायन मारलेली त्या वटेन ना न्हू कितें डेवलपलाक लागून हांव त्या वटेन मातशें कितें हाल्लें म्हणून हांव ह्या वटेन येयलो तशें जालें म्हणून येयलो आनी हे सायडीन जॉयन जालो डेवलपाचें आसतलें केलेलें तेंच कंटिन्यू आसतलें आमचें चालू आनी दुसरें चेंजीस कांय ना तेंच आसतलें कंटिन्यू कितें करता ती 3 दिसान अशें मॅच चेंज जालें रोखडेंच तूं हें करपाक स्विच करपाक सायडीक तूं आनी एक कोण दोग जाणां डेव्हलपमेंट आला डेव्हलप म्हणजे तुम्ही एलिगेशन घालेलें सरपंचाचेरूय की डेव्हलपमेंट जायना म्हणून न्यू कॉन्फिडन्स म्हाका तेन्ना दोगांयचेर सरपंच डेप्युटी सरपंच तुमी सांगलेलें डेव्हलपमेंट जायना म्हणून तर आतां अकस्मात 3 दिसां भितर कितें हांवें चेंज जालें अशें कितें जालें आमच्या भितर म्हणून तें वाज जालें मिसअंडरस्टँडींग जालें म्हणून अशें डेव्हलपमेंट जाता ना अशें डेव्हलप जायना पूण कितें आतां आमी करूंक शकता न्हू सारकी सांताकुर्गान जे आमचे कालापचे पूण तुका दिसता आतां तूं ह्या पॅनलान येयला वयलो डेप्युटी सरपंच जालो तुका दिसता आतां सारकें जातलें म्हणून डेव्हलपमेंट करूंक सोदता हांव जायना तशें हांवें कंडिशनां मॅडमीक सांगलां तें सांगून भितर सरलो हय कंडिशनां सांगलां तिका हांवें कितें करपाक जाय तें म्हाजें करपाक जाय म्हणून कामां सांगता दिली तशें 2 दीस पयले एलिगेशन जातालें की कोण म्हणटालो पनास कोण म्हणटालो हे कितें ना ते सगळे फोटी ते बाबतींत हांव जाल्यार आतांच सांगता हांवें कोणाचो 1 रुपया घेवना कांयच घेवना हांवें तिका तीन म्हाका हांवें कंडिशनां सांगला सरपंचीक ती कंडिशनां कोण मागतालो ते मागताले ती म्हणटा ते हांव सांगूंक शकना ते गांव वयले खबर जाता न्हू ऑपरेशन म्हणटा की एक खोके ऑल ओके म्हणटा एक खोका तुका कितें एक खोके तेंच सांगता न्हू तुका ते उलयता कितले 1 खोका दिला 2 खोका दिला हांवें तुका सांगता ना आतां पासून सांगता 1 रुपया घेवना हांव ती डेव्हलपमेंट म्हाजें कितें काम आहा ते कंडिशनां घालना आनी भितर सरता ओके मॅडम तुमी कितें सांगूंक शकता कित्याक तुमी ते तितून घाले तेच पॅनलान तुमी मातशें फुडें मातशें हांवें सायन मारलेली नो कॉन्फिडन्स पूण म्हाज्या वाड्याचो हांव पिरमेर भायर वाड्यातले म्हाज्या वाड्याचो गांवचो लोक एकठांय जालो एक 40 सुमार लोक एकठांय जालो आनी म्हाज्या दारान येयलो आनी म्हाका सांगलें की मॅडम तूं त्या सायडीन पॅनलान वचो नाका म्हणून आमकां डेव्हलपमेंट जाय आनी जेनिफर मॅडम डेव्हलपमेंट करता अशें म्हाका गांवचे म्हाज्या पिरमेर वाड्यांनी सांगलें सो सरपंच जाल्यार ती करीत आसा तो डेव्हलपमेंट
डेव्हलपमेंट कितें आतां सरपंचान आतां म्हाका आश्वासन दिलां की म्हाज्या वाड्यान डेव्हलपमेंट जातलें म्हणून हांवें आतां गांवच्या म्हाज्या वाड्याच्या लोकांचें आयकलां आनी ती सरपंचाक मेवल्या आनी हांवूय मेवलां सरपंचाक आनी तेणी आमकां आश्वासन दिलां की म्हाजें काम जातलें म्हणून हांव ह्या सायडीन येयलां डेव्हलपमेंट म्हणजे आश्वासन डेव्हलपमेंटाचें मेवला वो आनी कितें मेवला तुका आनी कितें मेवलां तेच्या भायर म्हणजे कितें एलिगेशनय जाता की एक एलिगेशन जायतीं घालूंक जाता न्हू विथआउट एविडन्स दे कॅनॉट ब्लेम एनी वन न्हू they cannot they have to prove that पण इवन जेन्ना without proving anything they cannot put allegation especially on a lady punch they cannot do that ओके पूण ह्या पयलीं जेन्ना तूं ऑपोजिशनान आसलो पळय तेन्ना तूं हेच पंचायतीक जी रुलींग आतां तूं गेला पळय तेच पंचायतीक तूं ब्लेम करताले जायते तर आयज तूं तेच पंचायतीन पळय हांव ऑपोजिशन वयचे पयलीं हांव त्याच पॅनलान आसलें रुलिंगानूच आसलें मागीर कितें मातशें मिसअंडरस्टँडींग जालें आनी हांव मातशें भायर सरलें पूण आतां कितें म्हाजें कारण ह्या पॅनलान येवपाक म्हाजो वाड्याचो लोक आनी कांय ना हांव म्हाज्या वाड्याच्या लोकां बरोबर सदांच आसतलें जें ते सांगता वेदर आय एम ऑपोजिशन ऑर वेदर रुलींग दॅट डजंट मॅटर फॉर मी आय वील स्टँड ऑलवेज विथ देम फाल्यां समज तूं परते भायर सर म्हणलें जाल्यार पॅनल हांव आयकतलें लोकांचें कित्याक तेणी म्हाका निवडून हाडला हे पॅनलान म्हाका कांय करूंक ना म्हाका म्हाज्या वाड्यान निवडून हाडला हांव सदांच रावतें लास्ट टायम हांव पंच ऑपोजिशनूच आहलें ओके सब जालें 5 वर्सां हांव ऑपोजिशनानूच आहलें म्हाका कांय ना म्हाका तेणी सोडूंक ना आनी हेजे फुडें तेणी म्हाका सांगलां लाफिराबाई आमी तुका सोडची ना म्हणून पूण तूं आमचें आयक म्हटलां तेणी सो ते लोकांचें आयकलें पळय लोकांचें आयकून फॉर द पीपल लोकांचें आयकूनच तूं ऑपोजिशनान गेल्लें लोकांचें आयकून ऑपोजिशनान वचोंक ना म्हाजी कामां जायना जालीं मिसअंडरस्टँडींग जाली सो हांवें आतां हांव ऑपोजिशन एकलें रावलें पूण आतां जेन्ना पॅनल फॉर्म जाता तेणी ते लोक म्हणजे दुसरे पंच एकठांय जाले आनी हांवें तेच्या बरोबर चिंतलें की डेव्हलपमेंट करपाक हांव तांकां सिग्नेचर मारलें आनी हांवें सिग्नेचर मारली पूण कितें जालें हिंगा म्हाज्या गांवच्या लोकांक दिसता अशें कितें आहलें आय डिडंट गेट युअर क्वेश्चन कॉन्ट्रॅक्टाक ना ते तुका कॉन्टॅक्ट जावपाक सोदताले तुमचे ते पळय आहा पयलें आदरी पॅनल तुमी नो कॉन्फिडन्स हें केलें पळय तेन्ना तो म्हाका कोणें कॉन्टॅक्ट करूंक ना कोणें करूंक ना ना ओके संदीप आनी एक म्हणटा पळय तें आतां आयज एक गेम जाली फाल्यां आनी एक गेम उरल्या सो हांव येला कॉन्फिडंट ना बिकॉज फाल्यां सरपंचाचे नो कॉन्फिडन्स आसा तुमी आतां स्वताक दिसता फाल्यां आनी कितें पत्ते चेंज जायना दिसलें की तेणें फॉर्म भरतना ही इज अ रायट पर्सन पूण